तयारेक सायबीण मायची मुर्ती मोदीकोन एका मेजार दवरची. घरांतल्या सगळ्या वांगड्यांनी एक एक फूल आपल्या हातान घेवन रावचें. मोगाच्या भुरग्यांनो, देव बरी सांज तुमकां दिवं. देवाचे कृपेन तुमी सगळीं बरीं आसात म्हूण समजता. आयज तान आमी भाग्यवंत अंकवार मारेच्या जल्माचे परबेक तयारी सुरू करता. आयज जावन आसा पयलें नोवेन आनी विशय जावन आसा मारये भाशेन आमचें आपोवणें जियोवया. लायक मेरी, लिव आवर मिशन. सगळीं भक्तीपणान ह्या नियाळांत वांटो घेवंक पवित्र त्रित्वेक उलो मानूया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सायबीण मांयक आमचो मोग दाखोवंक घरच्या वांगड्यांनी एक एकल्यान मुखार येवन सायबिणीक फुलां घालचीं. फुलां घालतना आमी गायन करुया T13 देवाचे माये. देवाचे माये मागे तू आका. देवाचे माये नीती राखा. देवाचे माये राखू तो राखा. देवाचे माये मोजो तो राखा. देवाचे माये सांभाळू आका. देवाचे माये निवातू आका. देवाचे माये मोठी पाळाका. देवाचे माये पुष्पोटी आका. तर आतां सगळीं शांतिकायेन बसून ह्या नियाळांत वांटो घेवया. Who am I and what am I here for? Could it be that he knows my name? Who am I and what am I here for? Is there a goal or is it just a game? I am a child of the one who is the maker of this universe. I am beautiful and wonderfully made. I am created to know, to love and to serve Him, so that I can have eternal life. Eternal life. Who am I? What am I here for? हांव कोण? देवान म्हाका कित्याक रचला? आतांच आमी आयकलां, आमी देवाक वळखूंक, देवाचो मोग करूंक आनी ताची सेवा करूंक देवान आमकां रचल्यांत. आमी आमचें आपोवणें जियोवंक आनी देवाची मिस्योनारां जावंक हीच ताची येवजण. देवान सायबीण मांयक आपल्या पुताची आवय जावचें आपोवणें दिलें आनी देवाची येवजण आपणावंक ती राजी जाली. तर सायबीण मांय भाशेन आमी देवाच्या आपोवण्यांक राजी जावंक ह्या नियाळांत मागुया. अंकवार मारेक देवान
आपल्या पुताची आवय जावंक विचून काडली. हें आपोवणें तिका कशें फावो जालें आनी ह्या देवाच्या आपोवण्यांक मारयेन कसो जबाब दिलो तें देवाच्या उतरांतल्यानूच आयकुया. लुकाच्या शुभ वर्तमानांतलें वाचप. एलिझाबेथीच्या गर्भेस्तपणाच्या 6व्या म्हयन्यांत नाझारेथ नांवाच्या गालिलेंतल्या एका नगरांत देवान गाब्रिएल दुताक एके सोयरीक जाल्ले आंकवारी सोरशीं धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या एका दादल्या लागीं तिची सोयरीक जाल्ली. त्या दादल्याचें नांव जुझे आसलें आनी आंकवारीचें नांव मारिया. Kurpin bolone Sumidio tuji dai asa Biye nakai marie Dukato beba dai curva meglio Aik tungur bisa toli Anieka Budak orsut zadoli Dobur zadolo Ani zasna kraj Zului dolo Ani itaci kraj Kenas So Povitratmo tuđir je dolo Ishvora sauliga dolo Yatkatir zozolmo dolo Takadevach Utmundore Ore tuji soivi Elizabethin Korb zamauna Ani vasti mundali Ji zovia Mâinaci asa Kitia de pataki
asdana kaina. देवाचें उतोरें. देवाचे वडुकार. नियाळ. भुरग्यानो, तुमी भक्तिमोन कार्लो आकुतिसाक वळखतात? चोड आदलो काळा वेळो गुंयतो. तो आमच्या ह्या काळांतलो तरणाटो. मायाचे तिसरेर 1991 वर्सा तो जल्मलो. 7 वर्सांचे पिरायेर ताणें आपलो पयलो कुमन्यांव घेतलो आनी त्या दिसा तावन ताणें केन्नाच मिसाची भेट चुकोवंक ना. 2 दिसा मिसा आदीं वो मिसा उपरांत तो पवित्र संस्कारा मुखार मागण्यांत वेळ सारतालो. जेजू ताच्या जिविताचो माज जावन आसलो. तो सदांच म्हणटालो, पवित्र संस्कार जावन आसा स्वर्गार वचपाची वाट. दर सुमानांत एक पावट तो कुमसार जातालो. सायबीण माय ताचो धीर आदार आनी आलाशिरो जावन आसली आनी तिचो मान राखूंक दर दिसा तो तेर्स करतालो. कंप्युटर वापरूंक तो भोव गुणादीक आसलो. कंप्युटर प्रोग्रामींग, फिल्म एडिटींग, वेबसायट क्रिएशन, ग्राफिक डिझायनिंग हातूंत तो बरो आसलो. ताणें आख्ख्या संवसारांत पवित्र संस्कारांत घडलोल्या मिलाग्रींचेर एक वेबसायट घडून हाडली. ती म्हणल्यार miracleeucharisticcy.org. तो आपणाक उणें करून गरीबांक दानां वांट्टालो. 15 वर्सांचो आसतना ताका रगताचो कॅन्सर जावन ऑक्टोबराचे 12वेर 2006 वर्सा तो सोंपलो. ताणें आपली पिडा सगळे कोश्ट बाप सायबाक आनी पवित्र सुवे पासत देवाक उबारले. ह्या वर्सा ऑक्टोबराचे 10वेर बाप साहेब फ्रांसीस ताका बागीवंत म्हूण परगोट करतलो. दोन दुताच्या इतिहासांत आमकां बागीवंत पावलूच्या आपोवण्या विशीं खबर मेळटा. तो आदीं सावलू आसलो आनी सावलू कसो तो जेजूच्या शिसांचो जीव काडटलो म्हूण तांकां बेंकडावंक भोंवतालो. पूण दमास्काच्या रस्त्यार ताका जेजूचें दर्शन फावो जाता आनी जेजूच्या पाटलावदारांक पिडापीड दितालो तो मनीस आतां त्याच जेजूची बरी खबर परगटपाचें काम आपले मिसांव म्हूण मानून घेता आनी सोम्याचो उर्बेवून परगटणार जाता. आयच्या शोक वर्तमानांत मारिया
ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा परमणे असो जबाब दिवन देवाचें आपोवणें स्विकारता आनी सदांच देवाची खुशी आपल्या जिवितान पाळटा. गवळी बापाचे ह्या वर्साचे गवळीक चिटींत आमी जेजूची उतरां वाचता. जेन्ना जेजू म्हणटा, तुमी मोजे गोवाय. जेजू आमकां आमच्या जिवितांत आपलो अणभव घेवंक आपयता. जेजूक जाय आमी आमचें जिवीत देवाचे येवजणे प्रमाणे जियेलोलें. आमचे पाकी वो वायट जिवीत बदलून ताचे तिरादीक गोवाय जावन आनी आमचे आपोवणें जियेवंक जावन आसा ताचो उलो आमकां. जेजूचें दर्शन आमकां ओगेपणाच्या, नियाळाच्या आनी मागण्याच्या वातावरणांतल्यान फावो जाता. जेजूच्या अणभवा उदेशी आमचें जिवीत बदलता, निवळ सरोळ जाता आनी जिणेचे बुन्यादीक जावन आमचे बदलप जाता. पवित्र आत्म्याच्या बळान ही सगली बदलणी जाता आनी आमी सोम्या जेजूचे बरे खबरेचे गोवाय जाता. आमच्या जिविताक शिकोवन सायबीनमाय भाशेन देवाची खुशी मानून घेवपाचें आपोवणें आमी वळखून घेवया आनी तें पाळूंक वावरुया. बागीवोन पावलो आपल्या जिवितांत जेजूचो पडजोडीत गोवाय जालो. ताची देख घेवन आमी आमचें जिवीत नव्यान बाबा ताचे गोड बुन्यादीर बांदून हाडूंक वावरुया. भोक्तिवंत कार्लो कंप्युटराचो मोगी आसलो. ह्या दिसांनी ऑनलायन क्लासीस चलतात. ह्या निमतान आमचे लागीं मोबायल फोन, टॅब, लॅपटॉप आसात न्हय. तर ह्या वस्तू वरवीं शिकप करतना आमी न्हयच वॉट्सॅप, स्नॅपचॅट वापरूंक, पूण ह्या असल्या गॅजेटा वरवीं देवाक अणभवूंक प्रयत्न करूंक वावरुया. आमी भुरगीं जें कितें करता तें देवाक मोहिमा दिवचे खातीर करुया. देवान आमकां गूण दिल्या, तांचो बरो उपयोग करून आमी दुसऱ्यांचें जिवीत सोबीत करूंक वावरुया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो बापाक उबारुया आनी दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी. बापा, मारये भाशेन आमचें आपोवणें जियेवंक आमकां आदार दी. We pray for our religious leaders that they may embrace their mission and become spirit-filled proclaimers of the good news. Our response: बापा, मारये भाशेन आमचें आपोवणें जियेवंक आमकां आदार दी. We pray for our political leaders that they may live their calling to help and serve the people righteously. Our response: बापा, मारये भाशेन आमचें आपोवणें जियेवंक आमकां आदार दी. In this pandemic, we pray for each one of us
that we may open our hearts to God and by doing so become powerful witnesses of God to others. Our response: बापा, मारये भाशेन आमचे आपोवणे जियोवंक आमकां आदार दी. सगळी आमची मागणी एकठांय करून बापाक उलो मारून म्हणुया: आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. सायबीण माय उलो मारून आनी तिचो आदार मागून सगळीं बरोबर नमान मरे म्हणुया. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मागणी. मोगाळ बापा, तूं आमचो रोचनार आनी आमी तुजी मोगाची रोचनां. आमी तुजी काळजीदार गोवाय जावंक आशेतांव. आमची मनां तुका अणभवूंक उक्तीं कर आनी तुजें आपोवणें आपणावंक आमकां तुजें बळ आनी शक्ती दी. बापा, खेरीत भाशेन आमी कोरोना व्हायरस पिडेक लागून कश्टवतात तांकां पिकोवणी फावो कर म्हूण मागतां, आनी हे पिडेचेर अभ्यास करतल्यांक बेगीनूच बरो उपाय सोदून काडूंक आदार दी म्हूण मागतां. तेच बरोबर ह्या आवगडायेच्या वेळार जायत्या जाणांक सिर्वीस, जेवण आनी गरजेच्यो वस्तू ना जावन कश्ट सोंसचे पडटात. तांकां तूं राख आनी सांबाळ. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. शेवटाक गीत घेवया. T37 नमान नमान मारये.